जेरेमियास 52 पुरवण जेरुजाल्याचो भस्म जाता आनी जेहोयाकिनाक बोगसणें मेळटा. झेदेकिया सिंहासनार बसलो तेन्ना ताका 21 वर्सां आसली आनी ताणें जेरुजाल्यांत 11 वर्सां राज चलयलें. ताच्या आवयचें नांव हामिताल आनी ही लिबनास नगरांतल्या जेरेमियासाची धूव. जशें जेहोयाकिमान केल्लें तशेंच ताणें सर्वेस्पराच्या दोळ्यां मुखार वायट तें केलें. सर्वेस्पराच्या रागाक लागून जेरुजाल्याची आनी जुदाची दोशा अशी जावंक पावली. शेवटी ताणें तांकां आपले नदरे थावन पयस केली. झेदेकिया बाबिलोनियेच्या राजाचेर कोलपलो. ताचे राजवटकेच्या 9व्या वर्सा 10व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा बाबिलोनियेचो राजा नेबुकदनेझर सगळी आपली फौज घेवन जेरुजाल्याचेर धाड घालूंक आयलो. ताणें शारा मुखार पेणे केले आनी सोबोवती मातयेचे बांद उबारले. झेदेकियाचे राजवटकेच्या 11व्या वर्सा पर्यान शाराचो वेडो उरलो. 4थ्या म्हयन्याच्या 9व्या दिसा शारांत मारेकार दुकोळ पडलो आनी बारीक लोकांक जेवण खाण बिलकूल ना जालें. तेन्ना शाराचें कोट मोडून वाट उक्ती केली. कालदेकार शाराक वेडो घालून आसले खरें, तरी रातच्या काळोखांत सगळे झेदेकियाचे झुजारी पळून गेले. राजाचे बागे लागीं आसलोल्या 2 कोटां मदल्या दारवट्यांतल्यान भायर सरून जॉर्दानाचेर फालक्याची तांणी वाट धरली. कालदेकारांचें लश्कर राजाचे पाटीक लागलें आनी झेरिकेचे सकलाटीर तांणी ताका धरलो आनी थंय ताचे सैनीक ताका सोडून गेले. पूण कालदेकारांनी राजाक धरलो आनी ताका हामाताच्या वाठारांत रिबलास नगरांत बाबिलोनियेच्या राजा मुखार व्हेलो आनी हाणें ताचेर शिक्षेचें फर्मोण मारलें. बाबिलोनियेच्या राजान झेदेकियाच्या दोळ्यां मुखार ताच्या पुतांक जिवेशी मारले. तशेंच ताणें रिबलास नगरांत जुदाच्या सगळ्या सरदारांक मारून उडयले. मागीर ताणें झेदेकियाचे दोळे कोंचून काडले आनी पितूळचे खोडे घालून बाबिलोनियेच्या राजान ताका बाबिलोनियेक व्हेलो. थंय ताका मोरो पर्यान कैदी करून दवरलो. 5व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा बाबिलोनियेच्या राजा नेबुकदनेझराच्या 19व्या वर्सा नेबुकदनेझरान राजकोंडराचो सरदार बाबिलोनियेच्या राजाच्या बुदवंतांतलो एकलो हाणें जेरुजाल्यांत प्रवेश केलो. ताणें सर्वेस्पराचें मंदीर, राजवाडो आनी जेरुजाल्यांतलीं सगळीं घरां लासून उडयलीं. राजकोंडरांच्या सरदारा बरोबर आसलोले कालदेकारांचे फौजे जेरुजाल्या भोंवतणचीं सगळीं कोटां मोडून उडयलीं. नेबुकादनेझरान राकोंडराच्या सरदारान शारांत उरलेले पोरचेक आनी देसांतल्या कांय गरीब लोकांक तशेंच आपली फौज सोडून बाबिलोनियेच्या राजाक एकटवलेल्या सैनिकांक आनी उरलेल्या शिंकप्यांक कैदी करून परदेसान धाडली. पूण नेबुकादनेझरान राकोंडराच्या सरदारान खेड्या गांवच्या कांय गरीब लोकांक दाका मोळे बाळगूंक आनी शेतां वसोवंक दवरलो. कालदेकारांनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांतले पितूळचे खांबे, सर्वेस्पराच्या मंदिरांतलीं चाकां आसलोलीं पेडां आनी पितूळचो दोर्या हें सगळें मोडून सगळी पितूळ बाबिलोनियेक व्हेली. तशेंच गोबराचीं आयदनां, दवले सुरयो, बोलयांचें रगत घेवपाचीं तोस्तां, धुपेलां
एकाच उतरान सेवा धर्मांत वापरच्यो सगळ्यो पितूळच्यो वस्तू ही सगळी वेली. त्या भायर राखणदारांच्या सरदारान भांगाराचें आनी रुप्याचें आसलें तितलेंय वेलें. कांशे, धुंपेलां, बैलांचें रोगोत, घेवपाचीं तोस्तां, गोबराचीं आयदनां, दिवल्यांचीं पेडां, पात्रां आनी पिरी. सोलोमन राजा सर्वेस्पराच्या मंदिराक पितूळच्यो जायत्यो वस्तू केल्ल्यो. 2 खांबे, 1 दोरया सांबाळूंक, 12 पितूळचे बैल आनी चाकां आसलोलीं पेडां ह्या सगळ्या वस्तूंची पितूळ जोखूंक जायना तितली आसली. खांब्यांची गजाल केल्यार दर एका खांब्याची उंचाय 18 हात, ताची भोंवतण 12 हात, ताची दाटाय 4 बोटां. भितरल्यान ते पोखोळ आसले, तांचे वयर पितूळचें कोफशेल आसलें. एका कोफशेलाची उंचाय 5 हात. कोफशेला भोंवती जाळी काम आनी दालिमां हें सगळें पितूळचेंच. तसोच दुसरो खांबो आसलो. जालिकामा भोंवती सगळीं मेळून 100 दालिमां आसलीं. तांतलीं 96 जमनीर थावन दिश्टी पडटालीं. राखणदाराच्या सरदारान सेराहीक मुखेल यादनिकाक ताचे फाटल्यान अधिकार आसलोल्या यादनिकाक जेफानाया आनी तेगां दार राखण्याक कैदी केले. शारांत ताणें झुजाऱ्यांचो अधिकारी आसलोल्या एका हिजड्याक कैदी केलो. तशेंच शारांत ताका सांपडलेल्या राजाच्या 7 बुदवंतांक फौजेंत भितर सरतल्यांची जबाबदारी आसलोल्या सेनापतीच्या आदारियाक आनी शारांत सांपडलेल्या 60 नांव वस्त्या मनशांक. नेबुकदनेझरान राखणदाराच्या अधिपतीन ह्या मनशांक धरून रिबलास नगरांत बाबिलोनियेच्या राजाशी व्हेले. आनी बाबिलोनियेच्या राजान हामात वाठारांतल्या रिबलास नगरांत तांचो प्राण काडलो. हे भाशेन जुदाची पोरजा आपलो देश सोडून परदेसान पावली. नेबुकदनेझरान परदेसांत पावयला त्या लोकांची संख्या अशी आसली. 7व्या वर्सा 3023 जुदेयकारां. नेबुकदनेझराच्या 18व्या वर्सा जेरुसलेमा थावन 832 मनशां. नेबुकदनेझराच्या 20व्या वर्सा नेबुकदनेझरान राखणदारांच्या सरदारान 745 जुदेयकारांक परदेसान पावयलीं. सगळीं मेळून कैदी करून परदेसान व्हेल्लीं मनशां 4600 जाणां आसलीं. पूण जोहाकीम जुदाच्या राजाच्या परदेसाच्या 37व्या वर्सा 12व्या म्हयन्याच्या 25व्या दिसा म्हणगे ज्या वर्सा एविल मेरोदाक बाबिलोनियेचो राजा जालो, त्या वर्सा ताणें जेहोयाकीनाक जुदाच्या राजाक बक्षिलो आनी ताका बोणकोणींतलो भायर काडलो. ताणें ताका मोईपासान वागयलो आनी जे राजा ताच्या वांगडा बाबिलोनियेंत निर्वाशी आसले तांचे वून ताका अदीक उंच जाग्यार बसयलो. तेन्ना जेहोयाकीनान आपली कैद्याची वस्त्रां बदल्लीं आनी मोरो पर्यंत तो राजाच्या मेजार जेवणाक बसलो. ताचें दर दिसाचें उदर पोसण जिवीतभर मोरो पर्यंत दिसपट्टी ताका दिवचें म्हूण राजान निर्णय घेतलो. आयकल्ल्या उतराक
आमी काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.